मुर्डेश्वर टू वास्को एक गाडी वताली आनी माशे टू काणकोण मनोहर पर्रीकर बायपास रोडाचेर हांगा एक एक्सिडेंट जाला। 10 वरांचेर सुमार मुर्डेश्वराच्यान वास्को वचपी गाडी ड्रायव्हराचो गाडये वयलो कंट्रोल गेलो आनी ही गाडी हे सायडीच्यान पोल लायले, ह्या पोलाक मारली आनी थंयच्यान ही गटारान गाडी पडल्या आनीक गाडयेक बरोच मुखाल्ल्यान माल लागला आनी हे सायडीचे पोल जे आसा ते पोल तांचे पडल्यात आनीक गाडयेक मुखाल्ल्यान मोठ्या प्रमाणात माल लागिल्लो आसा। हांगा वारंवार एक्सिडेंट जायत रावतात आनीक कितें आसा म्हणून हांगा कळना। हांगा ऑटोमॅटीक गाडी भायर येता आनी तशी ही बी गाडी भायर गेल्ल्यान एक्सिडेंट जाल्लो आसा। पूण मनशांनी जरी कांय ना जाली तरी सेम जाग्यार हांगा एक टुरिस्ट गाडी वास्कोची हांगा उडयल्ली आनी ऑपोजीट सायडीच्यान एक बुलेट मारून न्यू इयराक 1 जानेवारी 26 ह्या नव्या वर्साक एकटो बुलेट मारून हांगाच जाग्यार मेल्लो। हांगा एक्झॅक्ट कितें जाता म्हणून खबर ना, पूण एक्सिडेंट चालू आसल्या कारणान हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता। हांगा खंय तरी ताजो कितें तरी उपाय काडपाक जाय, पण काडटले म्हळ्यार कितें, कारण रोड वेवस्थीत आसा। हे एक्सिडेंट जावपाचें कारण मात कळूंक शकना। ही गाडी मुर्डेश्वर टू वास्को वताली आनीक तळपण म्हणटा ती हायवे मनोहर पर्रीकर बायपास हायवे, ह्या हायवेचेर अकस्मात रस्त्याच्या सायडी गेली आनी ही गटारान पडली आनी 4-5 पोल उडयले। काही दिसा पयलीं हांगा सेम एक्सिडेंट जाल्लो आनी ती बी वास्कोचीच गाडी आशिल्ली, ती बी अशीच रस्त्याच्या भायर गेल्ली सेम टायप आनीक 2-3 पोल उडोवन हांगा थांबिल्ली आनी तेन्नाय मनशांनी कांय ना आनी आतांय मनशांनी कांय ना। हांगा रोड बरो आसा पूण वारंवार इतल्याच एरियेक एक्सिडेंट जाता। 1 जानेवारी 2026 त्या वटच्यान बुलेट मारून एकटो भुरगो जाग्यार सोंपिल्लो। हांगा वारंवार एक्सिडेंट कित्याक लागून जातात हें कळना, पूण हांगा एक्सिडेंट जातात खरें। रोड सारको आसा, मातशी टर्न आसा, तरी आसतना एक्सिडेंट जावपाचें कारण लक्षांत येना। आनीक हांगा जो एक्सिडेंट जाला आयज रातचो 10:30 सुमार जाला, पूण मनशांनी कांय ना आनीक गाडयेक मातसो मुखाल्ल्यान माल लागला, पूण एक्झॅक्ट कारण कळनासल्यान लोकांनी अजाप व्यक्त केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण।